आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल आंबेडकर भवनाच्या बांदकामाचो बुनयादी फातर व्हर्च्युअल पद्दतीन घालो. एका वर्सा भितर भवनाचें काम पुराय जातलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. ते काल डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या 135वे जयंती निमतान पणजेन डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर उद्यानात आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलयताले. पर्वरे वाठारांत 2444 चौखण मेत्र जाग्यान हें आंबेडकर भवन उबारतलें. भवनाच्या बांदकामा खातीर सरकार 6 कोटी रुपया देस्पेस करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या ह्या यादीस्त डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर भवन हे पर्वरी जे खूब दिसाचो डिमांड आमच्या सगळ्या लोकांचो आशिल्लो, त्याचो आज फाउंडेशन स्टोन आमी घातला. आमच्या सगळ्या खातीर ही गौरवाची गजाल आसा. हे भवन आज म्हाका दिसता फुडल्या वर्सभराच्या भितर हे पूर्णत्वास येतलें. खासा करून आमी फुडल्या डॉ. बाबासाहेब आंबेडकरांच्या जयंतीच्या निमित्तान ताचे उक्तावणूय करपाचें आमी यश आवडीता. नारी शक्ती वंदन अधिनियम हो भारताच्या लोकशायेंतलो एक म्हत्वाचो कायदो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. अधिनियम हे बिल पास केले आणि सांगपाक खोस भोगता की 2029च्या लोकसभेत 33% महिला असतल्यो आणि तातूंय बी रिझर्वेशन सहित महिला असतल्यो. आमच्या मागासवर्गीयांक सुद्धा त्या 33%त रिझर्वेशन मेळटले. ही आमच्या खातीर खरोखर सांगता एक संविधानात दिल्ले मोठो अधिकार आसा आणि ह्या अधिकारांतल्यान आमी ह्या वयर पावपाची गरज आसा. बर्ज उजो दुर्घटना सारखी घडणूक परत जावची न्हय म्हणून पर्यटन मळावेल्या वेवसायिकांनी तशेंच हेर उद्देजकांनी लेगीत उजो पालोवपाची यंत्रणा तशेंच हेर सुविधा दवरप गरजेची आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. सांग्यार आनी धारबांदोड्यार बेगीनूच अत्याधुनीक उजो पालोवपी दळाचें कार्यालय उबारतले अशी माहिती मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिल्या. मंगळारा राष्ट्रीय उजो पालोवपी दळाच्या दिसा निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत ते मुखेल सोयऱ्यान उलयताले. आतां मेरेन 650 आपदा मित्र आनी आपदा सखी प्रशिक्षीत केल्ल्याची माहिती तांणी दिल्या. राज्यान अत्याधुनीक यंत्रणे सयत उजो पालोवपी दळ घटमूट करपाची मोख राज्य सरकार दवरता अशें तांणी म्हळां. सरकार सातत्यात अशा पद्धतीच्यो फायर इन्सिडेंट सर्टिफिकेट दिता आसतना आयदर एकदा आमी म्हणटा इज ऑफ डुईंग सर्विसीस हाच्या खातीर तुमकां सहकार्य करपाक तत्परतेत आसता. पण म्हाका दिसता इंडस्ट्रियल सेक्टरांतले टुरिझम सेक्टरांतले हांच्यांनी फायर लॅक्सीस खंयसरूच जावच्यो न्ही आणि अशा पद्धतीचे फायर इन्सिडेंट जावचे न्ही हाच्या खातीर आपल्या परीने बी सरकाराक आणि फायर डिपार्टमेंटाक सहकार्य करप हे तात्परतेत तितकेच गरज आसता. गोंय उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवा दळ संचालनालयाचे संचालक नितीन रायकार हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हळें. During the financial year, the department attended a total of 8,021 fire and emergency incidences and comprising of 2,942 fire incidences and 5,079 emergency incidences. Through timely and coordinated action, our personnel saved 165 human lives and 874 animal lives. गोंयांत तारे जमीन पर मोबायल डिजिटल तारांगण आनी STEM शिक्षण प्रसार कार्यावळीच्या शुभारंभा निमित्तान आज कुमारजुंवेंतल्या PM श्री हायस्कुलान कार्यावळ आयोजीत केल्या. गोवा राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण परिशदेच्या फुडारपणा खालच्या ह्या उपक्रमाचो उद्देश म्हळ्यार अनुभवात्मक आनी चौकशी आधारीत शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान विद्यार्थ्यां मदीं वैज्ञानीक दृश्टिकोन, जिज्ञासा आनी नाविन्यपूर्णतेक प्रोत्साहन दिवप. ह्या सुवाळ्याक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, आमदार राजेश फळदेसाय, शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार, शिक्षण संचालक शैलेश सिनाय जिंगडे, GCERTच्यो संचालिका मेघना शेटगांवकार, शिक्षक आनी PM श्री हायस्कुलाचे विद्यार्थी हाजीर रावतले. हवामान खात्यान आज आनी फाल्यां गरमेचो येलो अलर्ट जारी केला. राज्यांत आज चडांत चड तापमान 34 ते 35 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 ते 26 डिग्री सेल्सियस आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. गोंय क्रिकेट संघटनेन आयोजीत केल्ली गोंय प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्त 22 ते 30 एप्रिल
मजगतीं जातली. मॅची पर्वरे क्रिकेट अकादमीन सांग्यार क्रिकेट अकादमीच्या मैदानाचेर जातल्यो. दर दिसा 2 मॅची जातल्यो. फायनल पर्वरे क्रिकेट अकादमीन जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.